बापाची, पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावे आमेन. भाऊन आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तां. आम्ही कर्मेलीत याजक मोगसो प्रणाम पाठयता आणि कर्मेल प्रेरण दिसपोडत्या नियळाक स्वागत म्हणता. आज ऑगस्ट महिन्याची 4 तारीख, सध्याकाळ असो 18 वो 5 तार, वर्ष 2. आज सा जुआव मरिवियांनी सर्व याजकांचो पात्रोनो हसो उडास आम्ही काढटा. आज आयतार देखून ताचे फेस्त आम्ही आचरण करिनाव. तो सर्व याजकांचो पात्रोनो आणि आज आयसो दीस सर्व फिरगस विकारांचो दीस म्हणून आचरण करतात. सर्व आमच्या फिरगस विकारांपासून आम्ही माग्या. सांगतच तुम्ही तुमच्या तुमच्या विकारांक या दिसाचे शुभाशय पाठया. आयचे नियाळा खातीर आयचे पहिले वासप आम्ही विंचला. निर्गमन ग्रंथ 16 वो अध्याय 20 आणि 4, उपरांत 12-15. निर्गमन पुस्तकांतले वसप. सगळी इस्रायल पोरसा मोयसे आणि आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली. ताणी म्हणले, इजिप्तान मासान भरलेल्या आयदना भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन असताना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काढलो जाल्यार बरें असते. या सगळ्या जुम्यान मोर्चे खातीर तुम्ही आमकां ह्या आरण्यांत हाडल्यात. सर्वेस्परान मोयसेक म्हणले, हांव तुमकां सरगर्तावन उंड्याचो पावस धाडतलो. हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करून भायर वचूं. ती म्हजो कायदो पाळतात वा ना म्हूण पळयंक हांव ह्या परी तांची परिक्षा करतलो. हांवें इजायल तांचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग, दीस बुडटना तुमी मांस कातिल्ल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हूण तुमी ओळखतल्यात. सांज जाताना लावा उबोन आयले आनी ताणें तंबाची सगळी सुवात भरली. सकाळीं तंबा भोंवतणी देवाचें दांपण पडलें. देवाचें दांपण वयर वेतास आरण्याचे भुंयचेर राव्या पोरी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें आनी बर्फाच्या पिठ्या भाशेन दिसतलें. इज्रायलितांनी तें देखतस ताणी एकामेकाक म्हणलें, मान हो म्हणजे ही कितें तें कितें म्हूण तांकां कळीत नातलें. मोयसेन तांकां म्हणलें, हो तो उंडो सर्वेस्पोर तुमकां खावंक दिता तो. देवाचें उतर हें. देवासो उडुपकार. भावनो आणि बहिणीनो, या आयतारांनी आम्ही जुआवच्या वांजेलांतलो वांजेल नियाळते आसा. आणि जुआवच्या वांजेलांतलो प्रत्येक जाऊन जेजून बुकेल्ल्या लोकांक वाटचे आणि त्या उपरांत हांव जिवितासो उंडो म्हणच्या विशयचेर लोकांक शिकवण दिवचो वांजेल आम्ही या दिसांनी नियाळते आसा. आणि वांजेलाक पूरक जाल्ले बरी आईचे पहिले वासप आम्ही आयकले. ते जाऊन आसा इज्रायल लोकांक बसयल्ल्या गावाच्या वाटेर असताना मान्ना दिवन देवान तांची बुक थांबवची. अशी एक इंग्लिशांत सांगणी आसा, अ बर्ड इन द हँड इज वर्थ टू इन द बुश. म्हळ्यार रुखाच्या एका गुडांत आसच्या दोन सुकण्यांच्या की
हातांत असचें एक सुकणें कितल्या की बरें म्हूण. चिंत्या, तुमच्या हातांत एक सुकणें आसा. तशींच रानाच्या रुखाच्या गुडांत दोन वा चार सुकणीं आसात. आतां तीं तीन चार सुकणीं हांव धरूंक वेता म्हणून हातांत असचें सुकणें सोडलें जाल्यार मागीर खंयचेंय मेळचें ना. त्या देखून हातांत असच्या सुकण्यांतय संतोश पावचेंच चड बरें. ह्या सांगणेचो अर्थ असो आसा. आतां चिंत्या, एकलो तुमकां काम बसयता, हांव तुका फॉरेनाक व्हरता, तें तुका काम दिता, तें करता, हें करता, तुवें इतलें जोड येत, तितलें जोड येत म्हूण. पूण गॅरंटी ना. तो म्हणटा हांव तुका दिता म्हूण, तुका काम करून दिता म्हूण. पूण तुमकां हांगा गांवांत एक बरें काम आसा, तुमचो खर्च वेता आनी कांय प्रॉब्लेम ना. अशें आसता हातांत आसचें काम करून संतोशान आसचें कितल्या की बरें. तें आनी एक काम मेळटा म्हूण 100% शुअर ना आनी तोय गॅरंटी दिना. तशें आसता जर हातांत आसचें काम तुवें सोडलें जाल्यार मागीर बीक मागचें पडत न्ही. त्या देखून जे कितें आमकां आतां आसा, जे कितें आमी अनुभव करूंक शकतां, जे कितें आमी पळोवंक शकतां, तातूंत दादोशी जावचें कितल्या की बरें. मेळूंक नातिल्ल्या संगती विशयंत आशेन रावच्या की. आनी हें जावन आसा कंप्लेंट आयच्या पयल्या वचपांत इज्रायल पोरजेन मोयजेक आनी देवाक दिल्लें. ते कितें म्हणटात, आळे रे बाबा मोयजे, तूं म्हणटाय आमी बसयल्या गांवाक वेता आनी तो गांव दूद आनी मोव वाळटा म्हूण. आमी तो गांव येदळ पळोवंक ना आनी तसलो गांव आसा की ना गे म्हण आमकां कळीत ना. ह्या एका दूद आनी मोव वाळच्या गांवा विशयंत आमी आशेवन रावच्या की. तें इजिप्तांत आमकां खावंक मेळटालें पळय, तेंचो पुरो आमकां. आमी गुलाम जावन आसले जाल्यार ओडना, काम करयेत, पूण खावंक मेळटालें न्हय. काम केल्यार कितें जालें, खावंक मेळटालें न्हय. त्या देखून तुजें दूद आनी मोव वाळटा म्हूण बेश्टें आमी मांकोट जावच्या की. आमकां तेंच काम बरें आसलें, आमकां तेंच गुलामपण बरें आसलें, आमकां तेंच काण बरें आसलें. हें बेश्टें आमी आशेवन रावचें कित्या, आनी तूं कितें आमकां नाम पायताय, आशा दाखयताय, तो गांव बरो आसा, तें दूद आनी मोव वाळटा, तशें आसा अशें आसा म्हूण. आनी मात्र न्हय, तांणी सांगूंक एक कारण हें आसा, कितें म्हळ्यार ते भुकेल्यात, मरुभुमीन ते पयन करते आसात मोगाळ भोवन आनी भणिनो. आनी असल्या संदर्भार वत आसा, उदक समाना, भूक लागता, तांणी सोलून वसोचें पडलां. स्वाभावीक तांणी कंप्लेन करचें. आतां आनी एका दृश्टीन पळयलें जाल्यार तुमी म्हणूंक पुरो ह्या इज्रायल पोरजेक उडास उणो म्हूण. कितें उडास उणो, कितें म्हळ्यार देवान इतलीं आजापां केल्यांत तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें सोडयलां, तांबडे दर्यांतल्यान उतरशें केलां, धा खरगां थंयसर धाडन इजिप्ताक आनी इजिप्ताच्या देवांक ताणें तांची परिक्षा केल्या, तांकां लोकां मुखार नागडें केलां, ते कितले अस्कत आनी फुटकिरे वा पोकोळ देव म्हूण देवान दाखयलां. आनी अशें आसतना लोकान कित्याक आतां देवाचेर उपराटचें, तर देवान केल्लीं आजापां तांचे तावन मायाक जालें गी, तांकां ताचें विसर पडलें गी, तितलो उणो देवाचो उडास गी तांकां.
भणीनो, मनशाचो सैम हो, मनशाचो सैम हो, केदना आमचे मुखार आसची गरज आमकां व्हड म्हूण दिसता, केदना आमकां देवाचो विसर पडटा, देवाच्या बसोवणेचो विसर पडटा. आमचे मुखार आसची गरज देवाच्या विश्वासीपणाचेर दुबाव उसारेशें करता, देवाचेरच दुबाव पावचे बरी आमकां प्रेरण दिता. आतांच्या वांजेलांत हांवें तुमकां येदळूच म्हळें, जेजून लोकांक वाडले उपरांत हांव जिवीत असो उंडो म्हणच्या विशयाचेर लोकांक तो शिकोवन दिता आसा. आनी तो दोणीर पोयन करून गेला, आनी तेदना लोक तसो पाटलाव करते आसा, लोक तसो पाटलाव करते आसा, न्हय ताचे तावन शिकोवंकू, ताचे तावन बरेंपण जोडून घेवंकू. बगार तांची पोटां ताणें भरुल्ली, आनी असलो मनीस आमचे संगत आसा जाल्यार आमी काम करचे म्हणना, आमी वावंड काडचे म्हणना. देव आमची देव न्ही, हो मनीस आमची पोट भरता. त्या देखून तसल्या चिंतपान लोक तसो पाटलाव करनासा. तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी असल्या नश्वर खाणा खातीर म्हजो पाटलाव करचो गरज ना, हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो. तर असलो उंडो जाय जाल्यार तुमी म्हजो पाटलाव करा. पळया थंयसर लोकी कशें सैमीक गरजे खातीर जेजूचो पाटलाव करता. सैमीक गरज म्हळ्यार तांकां भूक थांबयची आसली, आनी त्या खातीर तो जेजूचो पाटलाव करता. भोवन न्ही भयणीनो, थोडे पोटी आमकांय कश्ट मारता देवाचेर पात्यो. केदना आमची कुडीची गरज वा संवसारी गरज व्हड म्हूण दिसता, तेदना देवाचेर पात्यो कश्ट मारता. आतां चिंत्या एक पिडा आयली, आतां ह्या पिडेतावन देव कितेंगी बरें आशेता वा बरें म्हज्या जिवितांत हाडटा म्हणून पात्यूंक साध्य आसा गे. चिंत्या एक औचित्य मरण जालें कुटुंबांत, आतां ह्या मरणा मुखांतर देव कांय तरी बरें हाडटा म्हूण पात्यूंक साध्य आसा गे. त्या वेळार त्या संदर्भार कश्ट कश्ट. भोवन न्ही भयणीनो, आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. म्हळ्यार जर कांय तरी अवघड घडलां जाल्यार त्या अवघडतावन बरें हाडता सोडणो पाड न्ही, पूण अवघड घडिल्ल्या वेळार तें आमकां पात्योवंक जायना, आमकां कश्ट मारता. म्हळ्यार त्या संदर्भार आमकां त्या अवघडतावन असलो एक धोको बसला गे, असलें आमकां एक दूख जालां गे. तेदना देवा विशयंत, देवाच्या मोगा विशयंत, विश्वासीपणा विशयंत चिंतूंक आमकां कश्ट मारता. भोवन न्ही भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां देवाच्या प्रामाणीकपणा विशयंत, देवाच्या विश्वासीपणा विशयंत आमचो भावार्थ घट करून आपोवणे दिता. संवसारी गरजो आमचे मुखार उबे आसतना देवाचे विश्वासीपण विसरून ते गरजो आमी सोंपोवंक वेचे न्ही. बदलाक
देवाचेर विश्वासून देवाच्या आदारान ती आमची गरज कितें आसा ती आमी संपूर्ण करूंक प्रयत्न करचे. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करतना तो देव आमकां जायची कृपा आनी बेसांव दिवं दी म्हूण आमी मागया. भोवन निबणीनो, इज्रायल पोरजा बसयल्ल्या गवाक पोयन करते आसतना कण्णातल्या वेळार उदक उणें पडिल्ल्या वेळार देवाचेर उप्राडता. देवाचेर आनी देवाच्या सेवका मोयजे विरोध शीन उसारता. ह्या वेळार देव तांकां खण दिता, देव तांकां उदक दिता. मात्र न्ही तांच्या पोयनांत ताचो सांगात दिता. हो विशयी आयच्या किर्तनांत आमकां वाचूंक मेळटा. देवाचें सांगतपण समजून ताचे ते संतोष पावन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक सर्गीसो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. सर्गीसो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्यां, जे कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतल्यां. सर्वेस्पराचें वडपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं विचित्र कृत्या आमी वर्णी दिल्यां. सर्गीन संवडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. इतलें आयकुनी मळबाच्या कुपांक ताणें आज्ञा दिली, अंतराळाचीं दारां ताणें उगडलीं, तांच्या खाणा जेवणाक पावसा बरी मान्ना ताणें धाडलें. सर्गीसो उंडो ताणें तांकां दिलो. सर्गीसो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. मनशांनी केलो बलिश्टसो उंडो, दादोशी जायसर ताणें तांकां पोसली. आपल्या उजव्या हातान जिकून घेतलेल्या पर्वतार आपल्या बागेवंत गांवान ताणें तांकां पावयली. सर्गीसो उंडो सर्वेस्परान तांकां दिलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात, पवन आनी बणिनो, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेन तयार करते आसा. आनी ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर स्विकार करता, म्हळ्यार तुमची नावां ह्या बायबल डायरेर छापूंक अवकाश आसा. चिंत्या तुमचो बर्थडे आसा वा तुमचो काजराचो वार्शिकोत्सव आसा वा तुमच्या कुटुंबांत देवदिन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसाची पेज तुमी स्पॉन्सर करूं येता. हातूंत कितें फायदो आसा? आमी ती नावां त्या बायबल डायरेर छापता आनी जे कितें आनी जे कोण ही बायबल डायरी वापरता तो तुमच्या तेसांव पासून तूं त्या दिसा मागता. मात्र न्ही आमी हांगासर नियाळ्या वेळार ती नावां उलो करून आमी मागता. दुसऱ्यान तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितले बायबल डायरी आमी तुमकां धाडून दिता. चिंत्या तुमी दोन पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार दोन डायरी, धा डायरी, धा नांवां स्पॉन्सर केली जाल्यार धा डायरी. आतां तुमी म्हणूंक पुरो आमकां धा डायरी काल्याक गे म्हूण. तुमी वापरयेत, तुमी हेरांकी दिव्येत नेंगी. आनी तुमी हेरांक दिता आसतना कितें जाता, तांकां सगळें वर्सभर ती उपयोगाक पडटा आनी सगळो वर्स तुमचो ती उडास काडटात. आ आंटीन दिल्लो, अंकलान दिल्लो, म्हज्या फ्रेंडान दिल्लो म्हणून उडास काडटात. मात्र न्ही तुमचे पासून ते मागतात. हाचे की चड करून आमी हर एका नांवा फाटल्यान 1000 रुपया कलेक्ट करता. आनी हे पयशे कित्याक यूज जातात गे म्हळ्यार दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकपाक यूज जातात. पळय तुमी
पेज स्पॉन्सर करचे मुखांतर असल्या एका बऱ्या कामांत भागीदारां जावंक जातात. आणि हे मिसाव आम्ही फाटल्या 7-8 वर्सां तावन करून आसाव. आणि हर एका वर्सा तुमचे तावन आमकां भरपूर सहकार मेळ्ळा. या वर्साय तुम्ही आमकां पाठिंबो दितल्यात म्हणून आमचो बरवसो येदळूच जे कोणे नावां दिल्यात स्पॉन्सर केलां तुमकां आम्ही देव बरें करूं म्हणटा. आणि जायत्यांनी या मिसावांत भाग घेवचे म्हणून आम्ही तुमचे लागीं विनंती करता. त्या देखून तुमकां खंयची डेट्स जाय, कले नाव थंयसर छापूंक जाय, आणि कसलो संदर्भ तो बर्थडे गी वेडिंग एनिवर्सरी गी म्हणून म्हाका वॉट्सअप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. आणि आता आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काढतो. प्रत्येक जाऊन फादर डॉमिनिक वास कर्मेलीत, अनिल मुदलियाळ मीरा रोड मुंबई तावन, मॉली पिंटो पुत्तूर तावन, लिल्ली डिसोजा पेर्नाल उडपी तावन, लुईस मार्टिस नेक्किलाडी उपिनंगडी तावन, मेबल रोड्रिगस बेंदूर मंगलोर तावन, प्रेमिता डिसोजा वामनजोर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां सुमेस्तांक आम्ही हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. सांगतच देवदीन लियोन नेविन रेगो ऑस्ट्रेलिया तावन, आणि सेबॅस्टियन बॅप्टिस्ट कुटिन्ना मंगलोर तावन हांकां सर्वीस पर देव ससनीक विशी फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता मायकल आणि रुबी सल्डाना मालाड मुंबई तावन काजर सुदी संभ्रमतात शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागता. फाल्यां परत मेळया मोगसो.